आजच्या खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे. पळया खबरो विस्तारान. सरकारान आमकां तारक मेहतातलो पोपटलाल करून दवरला. दिता दिता म्हणत कांयच दिनात. एका कामगाराची ही खंत. म्हाका घोव ना भुरगीं. 10,000 कसो संसार चलयता म्हाकाच खबर. पांयां पडटा सरकारान आमचो विचार करचो. PWD लेबर सोसायटी अंतर्गत काम करपी कामगार बायलेची ही काळजाक हात घालपी उतरां. एक तर टेम्पररी तरी करात वा नव्यो 10,000 नोकऱ्यो काढल्यात म्हणटात तेतून आस्पावन तरी घेयात. पिडेस्त कामगारांनी मागला. PWD लेबर सोसायटी खाला काम करपी कामगारांनी फोंड्यां सभा घेतली. त्या उपरांत तांणी मिडिया कडेन आपले उतफर्के मांडले. PWD मिनिस्टर दीपक पावसकर जावं वा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आयज मेरेन आमकां झुलेत दवरल्यात त्यांचो आरोप. आमी सध्या टेम्पररी स्टेटसा बगर काम करतात. निदान पगार तरी वाडयात वा नोकऱ्यांनी कायम तरी करून घेयात. ऐकात त्यांची मागणी. सरकाराक इतलेंच सांगूंक सोदता की आमी जे ह्यो मागण्यो मागल्या हेजे पयलू म्हणजे आतां त्यो आमचे सगळे मागण्यो पूर्ण करच्यो. आनी जर हे केले ना जाल्यार आमी कितें तरी एक ठोस निर्णय घेतले की आमी एक रस्त्यार उतरून आमी हेजेर सरकाराक भाग पडटालें हें करपाक की आमचे टेम्पररी स्टेटस लाय नाजाल्यार नोकरी कायम कर. हो आमचो निर्णय ठाम आसतलो आनी हेजेर आमी फाटीं सरचे ना. होच इशू आयकूं येता तुमचें जालें मरे फाल्यां सकाळीं आमचो हेणी पोपटलाल करून उडयला अक्षरशः. जर TV सिरियलार एक पोपटलाल म्हणून प्रोग्राम हेजो तारक मेहता प्रोग्राम चलता तितून एक पोपटलाल आसा. तो प्रत्येक वेळा आपलें लग्न जातलें म्हणटा फाल्यां आनी दुसरे दीस जाल्यार तेगेली दुल्हनूच गायब आसता. तसली परिस्थिती आमची जाल्या हें हांव नमूद करूं सोदता. हें स्पेशल सरकारा खातीर आमकां अशें हें करीत दवरूं नाका, दाखयली पळय करूं नाका. कांयच जायना. पुरेपूर खबर आहा. तुम्ही सगळे गोंयाचे वस्तुस्थिती जाणा. गोंयांक कशा लोक पाशेच काडपी गोंयांक आमी अजून तशें लोकांची भुमिका घेवना पूण घेवपाक भाग पाडूं नाका इतलेंच सांगूंक सोदता. आमकां आतां कांय न्ही म्हटल्यार म्हाका आतां 8 वर्सां कंप्लीट जायत आयिल्ली आसा आनी आमकां नियरली आतां टेम्पररी स्टेटसूय लागिल्लो ना आनी आमी विदावट टेम्पररी स्टेटस अजून काम करता. पण अजून सरान आमी आतां CMA कडेन गेल्यार खूब कितले फावटी जवळ जवळ 2 वर्सां कंप्लीट जाली CMA कडेन वता. CM आमकां सांगता आयज करता, फाल्यां करता, ह्या म्हयन्यान करता, त्या म्हयन्यान करता. आनी ताणें आमकां एक एस्युरन्स दिल्लें की कॉन्ट्रॅक्टराच्या अंडर जी भुरगीं आशिल्लीं कॉन्ट्रॅक्टाचेर ती ताणें सोसायटीन घेतल्या उपरांत इवन PWD मिनिस्टर पावसकरान सांगिल्लें की तांकां घेतल्या उपरांत तुमचें कितें आसा तें सेटल करतलो आनी तुमकां एटलीस्ट टेम्पररी स्टेटस जावं सॅलरी वाडोवन दितलो. पण आज पर्यंत कोणेच कितें केल्लें ना आनी आमचें कांयच म्हणजे आमकां इवन सॅलरी तांच्यांनी सारकी घातलेली ना. आनी ना म्हणून कितें दिता ते पासून बोनस सुद्दां आमचो तेंच्यांनी ऑलरेडी कांयच अजून 3 वर्सां जालीं बोनस सुद्दां आमकां दिल्लो ना. जो कितें 1,000 दितालो तोय बी ना म्हणून हे जे कितें खर्च आसा सगळ्यांनीच तुमकां सांगिल्लें आसा की खर्च कोणाकूच पावना. 10,000 कांयच कोणाचें जायना. कित्याक येवपाक वचपाक पेट्रोलाक खर्च. जेन्ना आमी अशें सांगिल्लें तेन्ना आमकां सांगलां की पेट्रोलाक खर्च जाता जाल्यार तुमी आमच्या कडेन येवचें अशें म्हणून आमकां इवन PCन सांगिल्लें की तुमकां नियर बाय खंय आसा थंय घालूं शकता. पण आज पर्यंत तेंय कांय जाल्लें ना. आता CMन जॉब डिक्लेअर केल्यात ते 10,000 पोस्ट सरान जे डिक्लेअर केल्ले आसा आमचे आनी एवरी इयराक आमकां वर्साक 4-5-6 रुपया इन्क्रिमेंट करता. 6 रुपया फक्त वर्साक 6 रुपया इन्क्रिमेंट म्हणून करता आमकां. आनी काय त्याचे बरोबर आनी हे 10,000 जे पोस्ट घेता CM ते आमकां दिसता की तातूंत आमकां घेवपाची. कित्याक की आमकां ऑलरेडी एक्सपिरियन्स आसा. आमच्या हितून चडशीं भुरगीं क्वॉलिफायडूय आसा आनी ती त्या पर्टिक्युलर जॉबाक सुटेबल आसा अशें आमकां जाल्यार तरी दिसता. कित्याक आमी ऑलरेडी ते जॉब कंप्लीट करपाक आमी 8 इयर्स कंप्लीट जाता आमकां त्याच जॉबान आमी आसा. ना म्हणून जर आमकां तशें तर तो दिवपाक सोदना एटलीस्ट आमकां टेम्पररी स्टेटस तेणें लावचो बेगींतल्या बेगीन आनी आमकां 5 वर्साच्या अंडर डिक्लेअर करून टेम्पररी स्टेटस तेणें लावपाचो. मी 8 वर्ष झाली PWD काम करते. पण आम्हाला की सरकारकडे एकच आमची रिक्वेस्ट आहे की आम्हाला टेम्पररी विथ डेझिग्नेशन स्केल आम्हाला पाहिजे की मी सरकाराकडे मागते. हांव आगाळीन रावता आनी सद्या हांव हांगासर फोंड्या आसा रावपाक घरा म्हज्या दुसरे कडेन. तेन्ना म्हाका येवपाक वचपाक ट्रान्सपोर्टाकूय पयशे लागता आनी एक 10,000 आमचे कशेंच सर जायना आयच्या संवसारान तरी. कारण एक बायल मनशेक एक घरदाराक संवसाराक पयशे लागता आनी 10,000 आमकां शक्य ना. तेन्ना आतां म्हजी बी एज जाल्ली आसा आनी एक म्हाका 4 वर्सां उरल्या. तेन्ना फुडें म्हजें लायफ कितें ना आमकां DA ना आमकां टी आमकां कांयच मेळपाचें ना. तेन्ना आमी तुमचे कडेन पांयां पडटा आनी आमकां सांगतात आमकां सगळे भुरग्यांक जी म्हजे बरोबर ल्हानूय आसा म्हजे बरोबरचे जे आसा तितल्या जाणां तांकां एक टेम्पररी स्टेटस तरी लावन एक
पयशे वाडोवन तरी आमकां दिवचे, कारण आयच्या ह्या जगान 10,000 संवसार कोणाचोच जायना. कित्याक हांव एकटें, म्हाका ना चलोन, म्हाका ना घोव, हांव कशें संवसार करता, कशें दीस काडटा हें म्हजें म्हाका खबर आसा. तेन्ना ह्या सरकाराक हांव सांगपाक सोदतां की अशें बायलां की अशें घेवं नाकात तुमी, निदान सोसायटीन म्हणून घेनाकात. कारण कितें घेता ते पोस्ट काडून तरी घ्या की आमचो लायफ आज बेजार जाल्यार गेल्लो आसा. आता नवे भुरगे घातला तांकां अशेंच आज करूंक कितले सोदता. सीएमा कडेन गेली, आमच्या खंय खंय आमी life भोंवता, spoil पूण केलें आमची सरकार. काकूट ह्या लोकांक घेना. कारण हांव अशें सांगता की हे तुमी, आमी तुमकां निवडून दिल्लीं आसात, आमी तुमची भुरगीं, तुमची गांवची भुरगीं. जर तुमीच आमकां जर फाट करता जायत जाल्यार आमकां आज पळयतलो कोण? तुमी आमचे माय बाप अशें जावन रावल्ले आसा. तेन्ना हांव मागता तुमचे कडेन की आमची काकूट करची आनी आमकां खंय तरी एक स्थान दिवचें. ना तुमचे कडेन जायना आमकां फिक्स करपाक, निदान आमकां पेमेंट वाडोवन दिवचो आनी आमकां टेम्पररी स्टेटस तरी लावचो. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्ण नायक. तुम्ही खंयचेच परिस्थितीत फाटी सरो नाकात. केंद्र सरकारान सांगले बगर गोंय सरकार कशेंच हालचें ना. पूण तुमच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळपाकच जाय, तो तेंचो हक्क. अशा उतरांनी ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनीक दामोदर उजगांवकारान स्वातंत्र्य सैनिकांच्या आंदोलनाक तेंको दिला. उजगांवकारान ना ग गोरे, बॅरिस्टर नाथ पै, पीटर आल्वारीस हांच्या बरोबर मुक्ती चळवळीत काम केलां. पणजेच्या आझाद मैदानाचेर स्वातंत्र्य सैनीक आनी तेंच्या भुरग्यांनी मरसर उपोशण सुरू केल्यार 5 दीस जाले. उपोशणाक बेकार तरणाटे बसल्यात, तशें जाणटे स्वातंत्र्य सैनिकय बसल्यात. जायते जाण वखदांचेर जगतात. देखून उपास घडलेल्यान बऱ्याच जाणांची भलायकी इबाडल्या. तेंचेर उपचार चालू आसात. पूण सरकार अजून बदलें ना ही तेंची खंत. नजो असल्यांनी व्हीलचॅरी वयल्यान येवन दामोदर उजगांवकारानूय तेंची वासपूस केली. ना ग गोरे, बॅरिस्टर नाथ पै, पीटर आल्वारीस हांचे बरोबर मुक्ती चळवळीत तेणें काम केलां. तर खंयच्याच परिस्थितीन तुम्ही माघार घेऊ नका. आणि हे सरकार, राज्य सरकार, दिल्ली सरकारान सिग्नल दिल्याशिवाय कांयच करचे ना. सगळ्यांक तुम्ही 93 आसात, कितले 93 तांकां सगळ्यांकूच मेळोंक जाय नोकऱ्यो. 26 जाणांक दिल्या अशें आजच्या पेपरान आश्वासन दिला म्हणून आसा. काल आमकां सेक्रेटरी, स्पेशल सेक्रेटरी हांच्यांनी चर्चे खातीर आपयल्ले कलेक्टर ऑफिसान. त्या प्रमाण कलेक्टर मेनका, तांचे मॅडम, ताज्या बरोबर स्पेशल सेक्रेटरी आनी तांचे बाकीचे हेर अंडर सेक्रेटरी उपस्थित आसलेले. ताज्या भितर जे उलोवप जाल्ले ते पॉझिटीव उलोवप जाले, आमचे सकारात्मक उलोवप जाला. आमी तांच्या कडेन जश्यो आमच्यो मागण्यो आसलेल्यो त्योच आमी मागणी तांच्या फुडल्यान दवरलेल्यो आसा की सगळीं भुरगीं जीं आसा फ्रिडम फायटराची भुरगीं तांकां जॉब दिवन मेकळे करचे. ताज्याच बरोबर जे आयू जाल्या, एज जेंची जाल्या, तांकां वन टायम सेटलमेंट हो पर्याय आमी दवरलेलो आसा. तांचे सरकार कशें सोडयता ते तांचे कडेन आसा. तिसरो गजाल आसा ती अनरजिस्टर, 26 जी अनरजिस्टर आसा स्वातंत्र्य सैनिकांची भुरगीं, तांकां अनरजिस्टर करून घेवचें. त्या प्रमाणे कलेक्टर जी आसा मॅडम, तांच्यांनी म्हटलें की आपूण हे जे 250 तांच्या लिस्टा प्रमाणे ती म्हणटात की 258 आनी आमचे जे 26 अनरजिस्टर आसा तांकां तितून घालता. तांचे प्रोसेस जो आसा तो अशें करता, हे सरकारा कडेन ती कळीत करता. आनी तांचे कडल्यान उलोवप जातकूच जे बाकीचे जे 3 विशय जे आसा तितून घालून मागीर सरकारा कडल्यान कितें तें आमकां कळयता म्हणून सांगलां. आमी तांकां स्पश्ट सांगलां की आमकां जें आसा तें लेखी बरोवन जाय, रिटर्न जाय. आनी आमचे मुखेलमंत्री जे आसा तांचे कडल्यान जायनासलेले सरकाराचे कागदपत्र आमकां जाय लेखीन, जातून ह्यो ज्यो मागण्यो आसा त्यो आमच्यो मान्य केल्या. तेन्नाच आमचें आमरण उपोशण आमी कॉल्ड ऑफ करतले. जाल्यार मोगोबाचो फुडारी सुदीन ढवळीकारान आंदोलन करपी स्वातंत्र्य सैनिकांची भेट घेवन तांचे कडेन तो उलयलो. सध्याचे सावंत सरकार स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांच्या नोकऱ्याचो प्रश्न सोडयतले काय कितें खबर ना. पूण आमचे मोगोचे सरकार येयल्या उपरांत हो प्रश्न नक्कीच आमी सुटावो करतले. मोगोबाचो सर्वे सर्वा सुदीन ढवळीकारान स्वातंत्र्य सैनिकांक आश्वासन दिलें. पळयात. मुखार करतले की ना हें हांव सांगूंक शकना. पूण येदा कदाचीत मोगो सरकार जर आयलें 2022 निवडणुकेक पयलें प्राधान्य सगळ्यांक खंय आसतलें जाल्यार स्वातंत्र्याची गर्जना ज्या लोकांनी केली तांच्या कुटुंबा कडेन पळोवपाचें प्राधान्य आमी दितले. तुमकां खबर आसा गोंयांत एकूच असो भाग आसा जो फोंडें वाठार, क्रांती मैदान आसा. आनी ज्या क्रांती खातीर
गोंयच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी आणि स्पेशली अंत्रूज महाराष्ट्र स्वातंत्र्य सैनिकांनी जे बलिदान दिलें, योगदान दिलें, त्यांची सगळी नांवां स्तंभ उबे करून आम्ही हांवें त्यानंतर मनोहर पर्रीकर आणि फोंडे वाठारांत गांधी मैदानाचेर तांची आठवण प्रत्येक कुटुंबात, प्रत्येक यंग जनरेशन भुरग्यांक आसची अशे तरेन आनी ते स्तंभ जे फक्त स्तंभ न्हय, ते प्राणार्पण केल्ले आहुती अशें ताका मोदीक अशे 4 नांवां आमी घातिल्लीं आसा. आज म्हाका दुख्ख दिसता संविधानाचो आजचो दीस 26 तारखेक हांव मुद्दाम येवं ना इतले दीस, कारण संविधान धरून हांव हांगा येतलें अशें म्हणिल्लें. असेंब्लीन चालू जाले नंतर कोविडचे आमी फाल्यां काडटले तेन्ना आमकां व्हडलेशे विशय काडपाक मेळना, पूण हो विशयूय आमी हाडटले. आनी म्हाका इतलेंच दिसता की आमकां बरी दिसतली तुमचें सगळें सारकें जाग्यार घालपाक. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. बाणावलेच्या ऑक्झिलीस हायस्कुलांत आगळेवेगळे तरेन प्रजासत्ताक दीस मनयलो. माणकुल्या भुरग्यांनी वेगवेगळी भेसवण करून वेगवेगळे रंग आनी ढंगांतल्यान एकचाराचो संदेश दिलो. Our motherland India was slaves under the British rule for long years, during which the Indians were forced to follow the laws made by the British. After long years of struggle of the freedom fighters, India finally got independence on 15th August 1947. After long years of struggle of the freedom fighters, एकात्तरावो प्रजासत्ताक दीस पुराय गोंयभर व्हडा उमेदीन मनयलो. प्रजासत्ताक दिसाची राज्य पावण्यावयली कार्यावळ कांपाला वयल्या परेड मैदानाचेर जाली. मुख्यमंत्र्याची हस्तुकी तिरंगो हुबयलो.
सन्मान्य अशोक चक्र सागराप्रमाण अथांगता सगळे कामगारांना परेड कमांडर सिद्धार्थ राणा पहिला प्लेटून इंडियन आर्मी पॉवर मुख्याध्यापक लेफ्टनंट कर्नल श्रीधर कुमार अभिमान आणि गर्वाची भावना ही अनुभूती नवं प्लेटून अग्निशामक दलाचं Grand mission, a mission sadly and badly amiss till Modi's determination led to the birth of Swachh Bharat. This has also intensified the toilet construction program to make our country open defecation free. Our Goa is already declared as open defecation free. Cleanliness has a direct correlation with the health status of economic well-being under the Ujjwala Yojana is another change which brought smiles to several households. You want to see in the world. During this regime alone, our country witnessed many long-awaited and democratic reforms, such as GST, which was in a pipeline for 17 long years. Our Prime Minister Narendra Modi ji made it a reality since 2017. GST did away with 17 taxation, indirect taxes to make taxation laws for the business world clear and simple. You will agree with me if I say Prime Minister's vision of seeing our clean country is becoming a reality since the introduction of Swachh Bharat. सगळ्या लोकांपासून जोडून लोकांना देशातल्या सगळ्या जाती धर्माचा लोक असतो पण ही घटना अशी केली की सगळ्यांनी घडला त्याच्यामधला बारीक आणि सामान्य चढून मिळाला दलित लोकांबद्दल तिथे ऍडव्होकेट झाले डॉक्टर झाले IAS झाले पडवडले पद झाले त्याची एक घटनेमुळे आणि घटना आपण ऑफर केला तर काय सांगू शकणार पण आंबेडकर काश्मीर घटनेचा तिथलं करणार त्यांचे 370 कलम प्रमाण करतात तो बाहेरून आज अखंड भारतात ही घटना आज घडलेली असतात काश्मीरची घटनेप्रमाणे की या घटने खातीर जे बाबासाहेब आंबेडकरांनी घटना केली आज त्याच्या वयल्यान आमचे दलिता बाकीच्या सगळ्यांक बारीक लोकांक न्याय मेळ्ळो त्याच्या वयल्यान आज म्युनिसिपालिटी भितर रिजर्वेशन मेळ्ळें पंचायतीन रिजर्वेशन मेळ्ळें ही सगळी या घटने खातीर मेळ्ळें गोंय सरकार हे तुमच्या खातीर आसा हांगा सगळ्यांक घेवन
आनी सगळ्याचो विकास करचो असो ठरयिल्लो आसा. तर परत एकदा सांगता, आमचे सीएम जे आसात तेंच्यांनी सगळ्यांची कामां करपा खातीरच हे सगळे डेव्हलपमेंटाचे प्रोजेक्ट जे आसात ते हांगा आखलेले आसात. आमचे सरकार जे आसात ते सरकार हांगासरल्या लोकांचो विकास करपा खातीर आसा. हो विकास जेन्ना जातलो तेन्नाच आमचे सगळ्यातले स्वप्नातले गोंय आमचे साकार जातलें. भारत देश घडोवन दिलो. आज आमी ताड मानेन जगपाक शकतात. आनी आयज हो दीस मनयता आसतना जावं ती 15 ऑगस्ट 1947 जरी आमचो भारत देश स्वतंत्र जालो, पूण ताचे उपरांत जेन्ना आयजचो दीस जो आमी मनयतात ताका आयज 71 वर्सां पूर्ण जावन 72 वर्सां चालू जाल्ली आसात. ती आयज आमचो घटना दिवस. म्हळ्यार आयज आमची कॉन्स्टिट्यूशन जे आयज बरोवप जालें, डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरच्या अध्यक्ष खाला जे टिमीन जी घटना बरयली ते घटनेनुसार आज आमी कार्य करतात, ते घटनेनुसार आमी जगतात, जे घटनेनुसार आज भारत देश आमचो चलता. आनी त्या ह्या दिसाक घटना लागू केल्ल्या दिसाक आयज आमी हो दीस मनयतात. ह्या दिसाची तुमकां सगळ्यांत परवीं पावणे हो 72 72 हो वर्स चालू जाता ह्या घटना दिसाक. गेली 71 वर्सां आमी ह्या घटनेनुसारच फुडें सरले आसात. पूण हो ह्या मनयता आसतना म्हाका परत परत उगडास करता दिसता की आमचे स्वतंत्र सैनीक ज्यांनी बलिदान दिलें, ज्यांनी सॅक्रिफायस केलो आनी त्यांच्या बलिदाना लागूनच आयज भारत देश मुक्त जालो म्हणटा, स्वतंत्र जालो. आनी ताका लागून ही घटना निर्माण करपाक संदी मेळ्ळी, जे आयज आमी हें करतात. एकमेकाक आमी सहकार्य करप, एकमेकाक आदाराचो हात दिवप, हेंच आमी करपाक जाय. स्वतंत्र आमचे मदीं आसा. आयची दिसाच्यो परत एक पटून शुभेच्छा तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं. राष्ट्रीय सलाट सलामी शस्त्र. I remember, let us all remember our armed forces who are working day in and day out, forgetting everything in sort of new freedom with China breathing down our neck. It is our brave Jawans who are today braving everything that is necessary, putting their lives on the line to guard you and me as citizens so that we work freely, we work to our best into tasks assigned to us so that we contribute positively in the task of nation building. We cannot forget their sacrifices. While we all have to endeavor to work together, today sometimes when you see so much of progress happening, when you get undue criticism, when small things are sought to be blown up, while we have nurtured democracy in the true sense, why are people forgetting that in this very country there was something called emergency? In this very country, people were jailed for expressing themselves. Who did that? In one single stroke. On the eve of Republic Day, I want to remember several governments, more than 13 state governments were dismissed. Was this not autocratic? Was this not dictatorial? राष्ट्रीय सलाट सलामी शस्त्र. सलमान खान आपके निरीक्षण के लिए तैयार है सेना.
देशातलो हर एक नागरीक जो आसा तो खंय वचून आपलो स्वतंत्र व्यक्तिमत्वाचो किंवा कर्तव्य किंवा ताणीन केल्लें कितें जाय तें तो उलोवपाक शकता हें स्वतंत्र आमकां आज ह्या घटनेन दिल्लें आसा. आनी म्हणूनच ह्या दिसा खातीर खूब महत्व आसा, खूब व्हड महत्व आसा आनी हें आमी सदांच मतीन दवरप हें खूब महत्वाचें आसा. हांव तेजे मुखार वचून म्हणत की आजचो प्रजासत्ताक दिन किंवा ही घटना म्हणल्यार आमची आवय जावन आसा आनी त्या आवयचो आज वाडदिवस जावन आसा आनी मोठे संख्येन आमी आज हांगसर आमचो आवयचो वाडदिवस मनोवपा खातीर उपस्थित आसा तेजो सार्थ म्हाका अभिमान आसा. आणि आयचें हें खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.